हे आमच्या हाऊसिंग बोर्डाचे टॉयलेट, हाऊसिंग बोर्डाचे टॉयलेटाकडे आता लोकांक जे लोक हांगासर राहता त्या लोकांचे हे टॉयलेट, आनी ह्या टॉयलेटान आमचो आमदार नवीन गुदिन्हो ह्याने आपल्या पटी दिसा आउटपोस्ट केला, आउटपोस्ट केला आनी तिना आउटपोस्ट चलना हांगासर ना ते टॉयलेट जांकां गरज आसा तांकां ते टॉयलेटीकूय बंद करून दवरला। आमच्या हांगासरल्या बायलांक आनी दादल्यांक भायर रस्त्यार वयचें पडटा, ना जाल्यार घरा कडेन आतां तांकां बांदपाक तेंची तेपत ना, कित्याक ह्या हाऊसिंग बोर्डाची घरां लो क्वॉलिटीच्या लोकांक दिल्ली आसा आनी तांकां लागून तांकां घरांत टॉयलेट बांदपाक तितलो जागोय ना, म्हणून गोवोरमेंटान हे टॉयलेट जेन्ना बांदले ह्या टॉयलेटाचो आतां उपयोग जायना। पडटे दिसा इनॉग्रेशन केलां आउटपोस्टाचें आनी तें तशें दवरलां। आतां तें आउटपोस्ट बंद जालां जाल्यार आउटपोस्ट जर बंद जाला तें टॉयलेट तरी सारकें करून लोकांक दिवपाचें। आतां हांगा कचरो दवरता, कचऱ्याचे डबे विकत दवरता, तें टॉयलेट चालू करून दिवपाक सोदिना। खंय लक्ष आसा आमच्या आमदाराचें? लोकां कडेन खंय पळयतात? हांगा ल्हान ल्हान भुरग्यांक त्रास जाता आनी हें सुलभ टॉयलेट आसा, ह्या सुलभ टॉयलेटी हांगा पयशे दिले शिवाय टॉयलेटीर वचूंक मेळना। बायलांच्या हांगा त्रास, बायलांक सगळ्यांक त्रास जाता, त्यातले खंय वयता, बायलां खंय वयतली? आमचे म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसरा कडेन मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हें टॉयलेट जें आसा तें चालू करपाचें। इवन आमच्या हाऊसिंग बोर्डाचे जे ऑफिसर आसा तांकां हांव सांगूंक सोदतां, हे हाऊसिंग बोर्डाचे टॉयलेट आसा तांकां रिपेरींग करून कितें तरी ह्या लोकांक दिवचें अशें।